भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आबळे सोम्याचे साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदेंची येलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीं तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीं तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीं तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजे मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्ल्या बावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आणि प्रितोमीच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मोरयेतावन सलमलो पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी
पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. जेसेमनी मोळ्यांत जेजू रगत गमेलो, पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातका पासत रगत गमेलो, पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोळून धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखान पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची खाल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मोर्ना वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो. तो आमी सुकोवंक जायना वा पेद्रू बरी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बगार दिंबयेर पडोवन मागण्या मुखांत्र सर्गीं बापाची कुशी समजोवन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मोरनाचे की पाताक चड मारेकार. देखून पातकाक मरोवन ससनाचें जिवीत जोडिजे तर आमी बापाचे कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. जेसमनी मोळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले बरी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टांक भाली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोवंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजूतान प्रेरण सोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर
भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी. येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवाना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्यावेळी बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांच्या लागीं विचारल्या वेळी बाराबासाक म्हूण तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण त्या आनिकी व्हडा ताळ्यान उपराटो बोबो मारून म्हणाले ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कितें चलना बदला गडबडच चडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो ह्या निरपराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्ही. तुमीच तें पळोवन घेया. पिलात जुदेव मुखेल्यांक कुशे करचे खातीर आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरपराधी जेजूक मरणाचें फर्मण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो न्हीत न्ही. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. हे वेळी आमी निरपराध्यांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक आमी देखया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या चडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर पडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परीस सदन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नान ते जिखले. पूण निश्ठूर रोमाच्या सिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकोट विणून ताच्या मस्तकार संसिलो आनी नमान तुका सुदेवांच्या राया म्हूण नमान करन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हे सरक म्हण सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारण जाली. पूण आमकां सोडवून दिवचे पासत जेजून सर तारांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भावा भयणींतय कश्टता सलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असल्या पारिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गंड राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना. पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी. येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावोन वेता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन पाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. तांणी ताका धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन गोवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रसूत जावंक नातल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातल्ल्यो स्त्रियो बागीच सै. तवळ ते पर्वताक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपोवन व्हरा. जर जिव्या लांकडांक अशें घडटा तर सुक्या लांकडांक कितें घडना जायत. कुर्सा वाटेर सिरेनाचो सिमाव जेजूक आदार जाता आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडले ताचे शीस मात्र ताच्या कुर्सा वाटेर ताच्या संगी ते नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळोवन धांवल्ले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमाव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना, बगार कश्टांत येल्या ताच्या भावा भयणींक आमी निरंतरी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू.
जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या चडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचसो मिस्तेर सुमी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळसो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिनियेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मनांक बक्षिलें आनी उजव्या स्वराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिनियेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कवनेर जल्मलो आनी सोरांबरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सामळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिनियेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामूळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचे सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी
सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्रात्म्या काकुळत आमची कर. संत सेमत्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंते मरिये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंते देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंते अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे
माये आमा पासोत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासोत विनाती कर बोवनी तळे माये आमा पासोत विनाती कर कत्नतले माये आमा पासोत विनाती कर अपोट माये आमा पासोत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासोत विनाती कर विचित्र माये आमा पासोत विनाती कर सुबोधनी माये आमा पासोत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासोत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासोत विनाती कर बोशनी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर मनापात्र अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर परगटोंक फावसले अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनाती कर सन्वयाच्या सिंहासना आमा पासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनाती कर मान फावसल्या फलंगना आमा पासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनाती कर गुप्त गुलाबा आमा पासोत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासोत विनाती कर सर्गींच्या दारवट्या आमा पासोत विनाती कर फंत्यापाराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर पडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर पत्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर माडतेरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासोत विनाती कर सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगो समका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयकमका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळतामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या घरसान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोन दवरला भाग्यवंत अंक्वार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 9 तर 30 आनी 4. दुसऱ्या दिसा आपणासरशीन येतेल्या जेजूक पळयोवन जुआवन म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. म्हजे उपरांत येता एकलो, तो म्हजे आदीं आसलोलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता म्हूण हांवें म्हणलें तें हाचे सुविशांत. तो कोण म्हूण हांव सुन्या नासलो,
पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत ती साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गीन तावन देंवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. तो कोण म्हूण हांव नेनासलो, पूण जाचेर पवित्र आत्मो देंवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय, तोच पवित्रात्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवाचें उतार हें. इंग्लीश साहिती विलियम शेक्सपियर विचारता, नांवांत कितें आसा? गुलाब खंयच्या नांवान उलो केल्यार तो स्वादीक. जेजूचें भोव पवित्र नांव गुलाबप्रास उंचलें. त्रिलोकी संवसारांत सर्गी भुमी आनी पाताळी सर्व काळी तें वर्तें जावन आसा. ह्या नांवाक सर्व जिवी सर्व संगती तकली बागयतात. जेजूचें भोव पवित्र नांव सदांच सदैव जावं. चरित्रेंत जेजू जल्मलो, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान क्रिस्त जावन ते लायलो आनी पास्काच्या मिस्तेरा वरवीं मरण पुनर्जिवंतपणा वरवीं तो आमचो सोमी जावन देवा बापाच्या महिमेन त्रिलोकी संवसारांत प्रगट जालो. हेच वरवीं जेजूचें नांव भोव पवित्र. क्लेवरचो बर्नार्ड जेजूच्या भोव पवित्र नांवा विशयांत हे परी नियाळ करता. जेजूचें नांव उजवाड, खाण आनी वकात. हे नांव उजवाड आमकां प्रगट करतना, खाण आमी नियाळ करतना, वकात आमच्या कश्टा दुखाच्या जिवितांत. आमकां जेजूचें नांव ससाई आनी मजत दिता. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. ए सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडेया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांया लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव आयिल्ल्या आनी तुज्या नामास्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बसावणेचेर जिव्या बावडतान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों, हे स्वादीक जेजू. तुजें काळीज जावन आसा सर्व कुरपेची आनी पुन्याची सुखानांतली सर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसा भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडों. त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय बेतांव. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टा आनवराच्या वेळार घटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका तांगता. तुवें कुशिवेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागल्लें म्हाका मेळिल्लें बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वपतां. पूण ह्या खातीर हांव धैर सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव. दुखेस्तांनी खालत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमोतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परात्तां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण ए पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जातां. हें म्हजें खालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसनांतय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकतां. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां.
तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सबार ते सवां आमच्या भावा भयणींची, तांचे खातीर आमी आतां प्रत्येक थरान मागया. सर्वेस्पर देव तांच्या तेसावांक बेसांवांनी भरून दी आनी तांच्या कुटुंबांत तांकां सर्व बरेंपण दिवं दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नांव पवित्र जावन, तुजे राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेरसाच्या भक्तीपणां सदांच सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर मरियेची धाराळ बेसावां आमी मागया. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांक, सर्व कुटुंबांक वर्त्या बेसावांनी भरून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नांव पवित्र जावन, तुजे राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. काळसा ये जेसूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या. सदां सरदयाळा आमचे जामोगाळा. सदां सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. मोकाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.